Welcome back to Ingwa News. In a heartening initiative, Ricky Hodnekar, a young resident of Paitemal Kudsarim, took his ancestral farmland and began plowing fields that had remained uncultivated for years. With a tractor and determination, he set an inspiring example for other youth, promoting a return to farming and respect for one's root. आता लगाव पारा उरताल म्हणून ते आम्ही रोपा हे केला आणि आमकां आतां तांदूळ बीन ना न्हू ते भात आमी हे करपा लागून आमी हे केला. कशें दिसता शेतांक देंवलो कारण तुमी पयलीं साकून शेतांत काम शेतांक लायतालो हांव आतां बसून आतां हे कित्याक स्टार्ट केला आमी शेताक. रिकी तुजे बरोबर देंवलो आसा बरें दिसता. हय तेणें केलें म्हणून आमी केला तर आतां म्हाका शेतां म्हणटा कांय न्हू पयलीं आमी म्हागाय बसून आमगे खूब आसा शेत कितें शेत भर आमगे जोत आसलेलें सगळें आसलेलें आतां हें करता आमी हें हाडला ट्रॅक्टर बसून आसलो तो इतलो परत घेतलो शेता लागून. हय शेता लागून आतां परत कोमेस केला. ही आमची कशें पयलीं पुर्वजांनी आज्याली बीन शेती ही आतां पडोंग आसली हांगाच ह्याच वाठारांत बाकी कडेन सगळ्या काकोडे हांगा आमी चालू आहा शिरकनळे बीन. हांगा कितें जालां आतां इतले तेंप ते सिवरेजी कामां लागून सगळी माती कचरो उडयता म्हणटा पडोंग आसलें आतां तांकां काम जालां सगळी तेणें माती बिती काडली म्हणून आतां आमी तें रोवया आनी चालू करया. दुसरी पळयता आमी पंटेमळ वाठार म्हणटा खंय तरी जमनी रेट पावरफूल आसा अशें आसतना तुमकां बी ऑफर येयल्ली की ही जमीन घेवपाक? तशी आमकां ऑफर तशी खूब येयल्ल्यो पूण कशें आहा सगळ्यांत शेत अशें करून तर विकली आनी थंय बिल्डींग मारल्यो जाल्यार मागीर शेत कोण रोयतलो म्हणून म्हणलें आमी आतां शेत रोवया कळ्ळें न्हू. सगळ्यांत शेतां सोडलीं जाल्यार फाल्यां विकते तांदूळ मेळपा ना विकतेच सगळे घेतो म्हणल्यार पयशांनी तर फाल्यां शेतकार तर विकना आपल्या पोटा खातीर दवरलें जाल्यार पयशे दिवन तें कांयच फायदो ना न्हू. कितें मेसेज दिवपा पळयता कारण कशें आसा भरपूर कडेन शेत जी आसा पडंग आसा आनी लोकांनी सोडून दिल्ली आसा तांकां कितें मेसेज दिवपा पळयता? सगळ्यांनी कशें आहा शेतान येवन पळोवचें करून पळोवचें की कशें जाता आनी कितें तें ताका लागून हांव सगळ्यां कडेन मागणी करता की रोयची म्हणून शेत सगळ्यांनी. तुका शेतां कामू करपाक मजा येता तशी हें येता पयलीं आमी पयलींसान करतालीं हें आतां थोड्या तेंपा लागून मातशें हांगा हें उरलें. आतां ह्या एजीक शिवाय तुवें आनी कडेन शेत केलें म्हण आयकलां तूं आनी करपाचो असो म्हण आयकलां? हय हय आतां थंय आमी थंय चिरकनळे आमचें शेतां थंय बीन करपाचें कुंकळे बीन आमचें शेतां तशें जायतें थंय बीन आतां फेन्सींग मारप चालू आहा हें जालें म्हणटा मागीर थंय वचपाचें करपाक. नमस्कार आमी कुडचड मतदारसंघाक भितर आसा. आमी पळयतात की सरकारचो एक नारो आसा की एग्रीकल्चर हितून भितर देंवपाक जाय युथान फुडें सरपाक जाय आनी एग्रीकल्चर जें आपलें आसा तें करपाक जाय. एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो आसा रवी नायक हो सुद्दां वारंवार जे आतां मिटींग जाता थंय सांगता शेतकाराक म्हण पूण शेत करता आसतना त्यो फॅसिलिटी त्यो सुविधा ज्यो आसा त्यो शेतकाऱ्या पर्यंत पावपाची गरज आसा आनी ती एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान करपाक जाय. आमी हांगा पळयता पंटेमळ जो वाठार आसा रिकी होडणेकर जो आसा जो यूथ आसा तेजो मशिनरी बिजनेस आसून सुद्दां तेणी आयज ज्या पद्दतीन शेतांक देंवलो आसा हे पुर्वजाचें शेत आसा आनी हें पडंग शेत आसलें आनीक सिवरेजीचें काम चल्ले कारणान जी माती आसली ती तेजी शेतां आसली आतां तेणी ती माती काडून JCBच्या द्वारान माती काडून तेणी आतां शेत जें आसा आपल्यालें पुर्वजाचें तें लावपाक सुरवात केल्ली आसा. आयज तेणी ट्रॅक्टर घालून निवळ केल्लें आसा जें कसप आसा तें केल्लें आसा. दुसरें आसा जे शेताची मशागत आसा तीवूय चल्लेली आसा जे सारें आसा तेवूय सारें मारून हांगा बियाणें जें आसा तेवूय फवार केल्लो आसा. म्हणटनीक हें शेत जें आसा जवळ जवळ 4000 स्क्वेअर मिटरांक भितर शेत तें जें आसा आनी हें पडंग आसले कारणान ताका दिसलें की आयज जर आपूण शेत करना जाल्यार फुडले पिळगेक हें शेत खंय तरी शाबूत उरपाना. आनीक पंटेमळ वाठार जाले नंतर सगळ्या लोकांक खबर आहा की पंटेमळ्याक कशी रेट स्क्वेअर मिटर चलता आनी अशें आसतना तो म्हणटा आपल्या हांगा भरपूर अशी येयल्ली ऑफर येयल्ल्यो की हे 4500 स्क्वेअर मिटर आपल्या कडेन घेवपाक बिल्डर पूण आपणें दिलना कारण शेत हें खंय तरी आपल्या जगोन दवरतलें. कारण कोविडाच्या टायमार जर कोणी जर जे लोकांक जर आदार केलो जाल्यार तो केलो आसा शेतकऱ्यांनी कारण करोडपती सुद्दां हांगा मरोन गेले पूण शेतकरी हो शेतकऱ्यान लोकांक हांगा जिवन दवरपाचें काम केल्लें आसा. म्हणटनी ह्या हितूंतल्यान आयज आपूण देंवलो आसा म्हणटा आनी युथाक एक तेणी हें दिल्लें आसा की शेत करात आनी जे पडंग जमीन आसा ती वेस्ट करनाका कारण पडंग जमीन उरली म्हणटनी तेजेर आनीक अनेक बिल्डरांचो किंवा बाकीचे
जे डिलर आसा तेंचे दोळो आसता मागीर खंय तरी जावपाक जायना आपली पुर्वजांची जमीन आसतली ही खंय तरी शाबूत उरपाक जाय आनी हें शेत जर पिकयलें जाल्यार हें आमकां खावपाक मेळटा विकपाक मेळटा आनी एक मशागत करता आसतना आरोग्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान शरिराक एक्सरसायज जाता ही तेजी एक शिटकावणी हांगा आसा इन गुवाहाटी उदय देयकर कुडचडे.